संवसाराक ताच्या आस्तीक ताच्या घराक पाठ करच्या बदलाक लोताची बायल सरस्परा पाठ करता. जेन्ना तूं सरस्परा पाठ करताय संवसाराक तूं तुजें तोंड दाखयताय. कितें जाली? ती एक मिठाचो खांबो जाली. मिठाचो खांबो जाली. खंयच्याक उपकाराना. देखीन आतां फाटी यायच्या शुभ वर्तमानान ती ताचो उल्लेख करता जेजू. पूण लोत सोदोमातावन भायर सन गेल्ल्या दिसास मळबार उज्याचो आनी गंधकाचो पावस वतलो आनी सगळी नाश जाली. हिस्स परी घडटले. मनशापूत प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा. प्रत्यक्ष जातलो. आतां निमाण्या दिसाक राखा नाकात. सगळो संवसार केला प्रत्यक्ष जातलो. तुका निमाण्या दिसा तुज्या निमाण्या घडये तशेंच घडटलें. तुवें चिंतिनातल्या घडये तुवें चिंतूंक सयत ना अशें घडात म्हणून. ही पिडा तुका येत म्हणून. ही अवघड तुका जायत म्हणून. हो दुस्मान तुका मारीत तुका नासकन उडयत म्हणून. हे झूज घडात म्हणून. या भुंयकाम जायत म्हणून. या आवरी येत म्हणून. या उजो ओंकोन उज्यान पडोन या तूं किचनांत काम करतना तुजे वयर ऊन उदक पडोन तूं लासून वेताय म्हणून तुका कळचें ना. कितें जालें त्या स्वातंत्र्योत्सव म्हणून तुमी जाणात म्हणून ह्या वर्सा जाल्लें घडीत. त्या कासरगोडान जाल्लें घडीत गुत्ता मग कितें जालें? सांजेर तो भावटो देवोवच्या खातीर तो खांबो काडून गेल्लो वय मू. खांबो देवयलो तितलो त्या बिगारान कितें गेलें खांब्याक धरलें वय मू. तो खांबो वचून खंय लागलो? इलेक्ट्रीक वायर लागून तो विगार कितें जालो थंयच लासून. वांसून न्ही लासून. चिंतलांगी बावट्याक सलाम कर. बावटो वोवून सुबारलोय. कोणाक लागून सुबारीचे? आयकतले आयकोन दीत. जे जगून सुबारतो तुका हून सुबारतलो. जुआंस वंजेला 12:32 जॉन 12:32. जे जगून सुबारतो तुका हून सुबारतलो. न्ही तुज्यो माडयो न्ही तुजे माड न्ही तुजे केळंबे. ऐका. आनी म्हाका धरणीर ऊस तुम्ही ऊस सुबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय वटतलो. भाव भयण हांव तुमकां बेश्टाय ना पूण सांगता हांव तुमकां. हांगा तुमी समर्पीत जाल्लो एक कितें म्हणटा ते दीस आसा जाल्यार त्या दिसा तुमचें काम आसा म्हणून तोटाचें काम आसा, माडांचें काम आसा, माडयांचें काम आसा, केळम्यांचें काम आसा, तरकारीचें काम आसा. तें करून वचनाकात. त्यो माडयो कितें जातात? रोग येवन तुजी पोपळां पळय धरणी पडटात. ते माड कितें जातात? मांकोड आनी उंदीर सोडून सगळे कांतोन सकला घालतात. ते केळमे कितें जातात? वाऱ्याक मोडून पडटात. गडाय तुका मागीर गडाय दाखयता. कित्याक सांगता की म्हळ्यार ना जाल्यार आमकां बूद येना भाव भयण. ना जाल्यार इल्ली भिरांत येत उपजाना आमकां. तुवें हांगासर समर्पीत केलां तर तुजे एका दिसाक हांव थंय आसतलो. सोम्याच्या पांयांतळ आसतलो. सोम्याच्या सेवेंत आसतलो म्हूण तुवें सांगलें तर चुका नाकात. नाजाल्यार तुमी पळया म्हजें उतार सत वैगिनीक पळया. कितें उपकारता. इतलो वावर करन. दीस रात माडया मळाक हांवें कितें घालन? सारें घालन. कितें उपकारता माडांची पुरा मुळां सोडून. कितें उपकारता इतले केळंबे लावन. कितें उपकारता इतलें पुरा रांदवे करन. नविलान येवन पुरा खावन. आज भाव भयणीनो नंतर आमी लोताच्या बैले बरी पाटी पळयता तर मिठाचे खांबे जातले. हांव